तर आमी सद्या आसा गिरी फ्लायओवराच्या हायवेचेर आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता की हांगासर एक ब्लॅक कलर वॅगनराचो सेल्फ एक्सिडंट जाल्लो आसा. हांगासरल्या थळाव्या लोकांनी पयल्या म्हायतीनुसार अशें कळण्यात येता की ही जी ब्लॅक कलर वॅगनर आशिल्ली ती करासवाडा सायडीच्यान पर्वरी पणजी सायडीन वयताली. ह्या गाडयेचो जो ओवर स्पीड असल्या कारणान खंय तरी ड्रायव्हराचो कंट्रोल जो आसा तो सुटलो आनी तेणी थेट ह्या लायटीच्या खांब्याचेर हाडून मारलो. ह्या एक्सिडंटाचो धपको इतलो गंभीर आशिल्लो की जो ड्रायव्हर जो आसा हितून गंभीर जखमी जाल्लो आसा. त्याच सायडीन एक सर्वीस रोड आसा, जो ड्रायव्हर जखमी जाल्लो आसा तेजी फॅमिली ह्याच वाठारांतल्यान फुडें वयताली. तेंच्यांनी ही हो जो एक्सिडंट आसा पळयतकच तेंच्यांनी 108 आपयली आनी तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन त्या भुरग्याक 108 घालून जीएमसीन सद्या फुडल्या उपचारा खातीर व्हेल्ले आसा.